मगाच्या बा भयणेनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आयचे दिवसुती आमकां सर्वांक जेच्या मिसाबांत वांटिले जावंक आपुणें आसा जेजू आमकां आपयता जेजू आमकां विंचता आनी ताच्या मिसाव करूंक आमकां तो धाडटा असलो संदेश आयचे देवाचें उतर आमकां परगटून आसा वैजू ह्या संवसारांत आयिल्लो देवान दिल्लें वर्तें मिसाव ह्या संवसारांत जारी करच्याक आमकां सर्वांक पातकांतल्यान सोडोवच्याक आनी देवाचें राज ह्या संवसारांत बांदून हाडच्याक हें मिसांव घेवन जेजू ह्या संवसारांत आयिल्लो आनी जेजू ह्या संवसारांत येवन हें देवान दिल्लें मिसांव सुरू करता सुवार्ता परगट करता पातके लोकां बक्षिता पिडेस्तां बरें करता आनी देवचार धांवडयता आनी अशें शांतीचें मोगाचें नितीचें सवस्कायेचें देवाचें राज ह्या संवसारांत बांदून हाडटा हेंचें मिसांव मंदसून व्हरूंक जेजून 12 जाणां आपोस्तलां विंचून काडलें आपणा सांगातात तांकां दवरून घेतलें आपणें मिसांव कितें म्हूण तांकां शिकयलें आनी हें मिसांव करूंक तांकां तो तयार करता आनी आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजू आनी 22-70 जाणां विंचून काडटा आनी तांकां शहराक आनी हळ्ळेक धाडटा आपल्या मिसावांत वांटेली जावच्याक तांकां तो धाडटा देवाचें राज परगट करच्याक पिडेस्तां बरें करच्याक देवचारांत धांवडोवच्याक आनी हे 22-70 जाण वेतात आनी जेजून दिल्लें मिसांव करतात आनी फाटीं येवन घेवन आपणान केल्लें मिसांव विशयां जेजू कळीत करतात आनी जेजू तांकां सांगता म्हजें मिसांव केल्ल्याक मात्र तुमी संतोश पावनाकात म्हज्या मिसावांत वांटेली जाल्ले तुमचीं नांवां सर्गींच्या राजांत बरोवन आसतलें म्हणून तांकां कळीत करता आनी ह्या मुखांतर तांकां तो सांगता की म्हज्या मिसावांत वांटेली जाले वरवीं तुमकां संवसारांत इनाम मेळचें ना बगा सर्गींच्या राजांत तुमकां खात्रेन इनाम मेळटलें म्हणून तांकां हो संदेश पाठयता वय आज अपोस्तलांनी आनी ह्या 22-70 जाणांनी ताचें मिसांव जारी केलें आनी उपरांत जे कोणाक जेजून विंचून काडलें आपल्या मिसावां खातीर तांणी देवान आनी जेजून दिल्लें मिसांव संवसारांत जारी केलें देखून आज पवित्र सभा आनी देवाचें राज ह्या संवसारांत मुंदरसून आसा आनी आज आमी ह्या पवित्र सभेंत जिवन आसा तर आज जेजून आमकां विंचून काडला आनी आमकां तो आपयता हेंचें मिसांव मुंदरसून व्हरच्याक ते देखून जेजू आमकां सर्वांक आपयता हेंचें मिसांव ताचें उतर परगट करचें पिडेस्तां बरें करचें देवचार धांवडोवचें हें मिसावांत वांटिली जावंक आमकां सर्वांक तो आपयता पौशना दिसा आमकां हर एकल्याक देवान मागला हेंचें मिसांव मुंदरसून व्हरच्याक क्रिजमाच्या सक्रामेंतान जेजून आमचेर पवित्रात्म्याक पाठयला आनी त्या दिसा थावन आमी जेच्या मिसावांत क्रियाळ रितीन भाग घेवंक जाय कशें पवित्रात्मा अपोस्तलांचेर देवल्या वेळार जेजून दिल्लें मिसांव ताणें सुरू केलें तशें क्रिजमाच्या सक्रामेंतान पवित्रात्मा आमचे थंय आयल्या वेळार आमी क्रियाळ जावन घेवन जेजून दिल्लें मिसांव आमी करूंक जाय तर आज आमी आमकांच विचारया आमी जेच्या मिसावांत कितले वांटेली जाल्ली हांव जेजून दिल्लें मिसांव आमी कितलें जारी केलां देवाचें उतर परगट करचें पिडेस्तां बरें करचें आनी देवचारा धांवडोवचें हें काम आमी कितल्या मापान केलां म्हणलें आमकांच आमी विचारया वय सुवार्ता हेरां परगटूंक पयलीं आमी ती सुवार्ता स्विकार करूंक जाय देवाच्या उतराची जाणवाय आमी आमची कर घेवंक जाय आमी सुवार्ता आयकून घेवन आमचे थंय आमी देवाचें उतर नियाळ्ळ्यार तेजें देवाचें उतर आमी हेरां परगटूंक जाता तर आमी देवाचें उतर कितलें वाचलां कितलें आमी स्विकार केलां आमकांच आमी विचारया उतरां कडल्यान आमी हेरां कितलें परगट केलां आमकांच आमी विचारया पिडेस्तां बरें करचें वय आमी डॉक्टर न्हय जाल्यार आमी विविध रितीन पिडेस्तां बरें करूंक जाता पिडेस्तांची भेट करून पिडेस्तां बुजोवन पिडेस्तां खातीर आमी मागोवन जायते पिडेस्तांक आमी जेजू थावन बरी भलायकी आमी जोडून दिवंक जाता तशेंच देवचार धांवडोवचें ह्या संवसारांत देवचार आसा देवचार सकत आसा आमकां देवातान तो हल्ला करून पळयता आमचें जीव इबाडून पळयता आमकां पातकान तो लोडटा तर ह्या देवचारा विरुद्ध आमी झुजूं जाय आमचे लागीं झुजूं जायना जाल्यार जेजू आसा आमकां सगत आनी बळ दिता जेजू मुखार आमी आयल्या वेळार कसले देवचार आमचे थंय आसल्यार जेजू ते भायर घालता आनी धांवडयता तशेंच आजकाल आमी देवचाराची कामां मिस करनासा केन्ना आमी हेरां वायट करता तेन्ना आमी हेरांचे देवचार जाता केन्ना हेर आमकां वायट करतात ते आमचे देवचार जातात अशें आमी मनीस जावन देवचाराची कामां आमी चालू दवरून आसा ते देखून आमचे थंय आसले वायट आमी काम उडयल्यार आमचे थंय आसले देवचार आमी भायर धांवडिल्ले बरें जाता आनी हेर वायट करतना आमी तांकां आडयल्यार आनी तांणी वायट करचें बंद केल्यार तांकां बरें व्यक्ती जावंक आमी प्रेरण दिल्यार ताजे थंय असले देवचार आमी धांवडिल्ले बरें जाता अशें जेची सुवार्ता आमी परगट करीन पिडेस्तांक आमी बरें करीन ताजे पासून मागून आमचे थंय असले हेरां थंय असले वायट आमी पयस केल्यार आमी जेचे मिसांव ह्या संवसारांत जारी केले बरें जाता असले मिसांव करूंक आज जेजू आमकां सर्वांक आपुणें दिवन आसा